भाव घेवकार आयज जे मिराबागचे आमचे भाव भयणी सगळे जाण हांगा प्रोटेस्टाक आयला तातूंत हांव विस्तारान वयचो ना कारण सगळ्यांनी आपल्या पद्दतीन भाशणां भितर सगळे तुमकां सांगले आसा आनी हो विशय कांय नवीन ना कारण सातत्यान 25 दिवस हे प्रोटेस्ट चालू आसा आनी तांची मागणी कांय व्हडली ना तांची मागणी एकूच आसा तांकां नाका आमचे सदांच पक्षाचें एक म्हणणें आसा जर लोकांक नाका जाल्यार नाका लोकांक नाका जाल्यार तुमकां कित्याक जाय जेन्ना लोकांक नाका तुमकां कित्याक जाय तेन्ना पळयतकच तातूंतल्यान एक आमचे अध्यक्ष बी येवन तुमकां मेळोन गेले मिराबारच्या लोकांनी एक आमी उतर दिल्लें की आमचो संपूर्ण तेंको ह्या प्रोटेस्टा ह्या लोकां बरोबर आसतलो त्याच बरोबर आमच्या अध्यक्षान आनीक उतर दिलें की विधानसभेच्या पटलां भितर आमी आवाज करतलो ताची आमी सुरवात केल्ली आसा हांव मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे कांय शब्द तुमकां परत एकदां याद करता गेल्ल्या वर्साक एक बजेट जाल्लें बजेटा भितर 3 शब्द मुख्यमंत्र्यान म्हणले अंत्योदय ग्रामोदय आनी सर्वोदय अंत्योदय म्हळ्यार कितें शेवट घटक समाजाचो शेवट घटकाचो हो आपलो बजेट आसतलें ग्रामोदय म्हणजे ग्रामार रावपी आनी सर्वोदय म्हणजे सगळ्या लोकां खातीर जर ह्या 3 शब्दांचो जर खरो अर्थ जाता जाल्यार मिराबाग लागू जाता ह्या मिराबागाक जें कितें प्रोटेस्ट चालू आसा 3 लोकांक हो लागू जाता हांव मागता प्रमोद सावंता कडेन बेगिना बेगीन तुवें हो जो बंदारो आसा प्रोजेक्ट आसा तो बंद करचो आनी लोकांक आपल्या घर वचपाक दिवचे ह्या लोकांनी आपलो शिगमो पारंपारीक जितले सण आसात थंय माटवां बसून केल्ल्या लज दिसता जाल्यार मुख्यमंत्र्यान हें बंद करचें कारण म्हाका वायट दिसता इतल्या खातीर की आपलो शिगमो पारंपारीक त्या माटवांक केला भुरग्यांच्यो एग्जामी चालू आसा अशा सगळ्यां भितर तूं ह्या लोकांक हांगा हाडून हें सगळें कितें नाटक करता तें बरें दिसता शेवटाक कोणा खातीर हांव परत येता म्हणटा लोकांक नाका जाल्यार नाका लोकांक नाका जाल्यार तुमकां कित्याक जाय जाल्यार तुमकां जेन्ना जाय म्हणटा न्हू तेन्ना एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता कोणा खातीर कोणाच्या फायद्या खातीर कोणाची बॉल्स भरपा खातीर म्हजे नमळायेन मागणी आसा मुख्यमंत्र्या कडेन पक्ष म्हणून आनी म्हजेय व्यक्तिगत मागणी आसा की तुवें उपकार करून हो लोकांचो प्रोटेक्ट बंद करपा खातीर तो मिराबारचो जो हे बंदारो आसा तो बंद करचो इतलीच म्हजी मागणी आसा देव बरें करूं